हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लायफस्टायल ऑफ सिटीना. केशी आई सगली बरी हाय न्हू. हांवूय आहा बरी. सो आयज हांव कोत्ता सगल्यांची रिक्वेस्टेड रेसिपी गोवन पोक सॉसेजीस. आमी जाणा गोवन पोक सॉसेजीस सगल्यांची फेवरेट म्हणून, तरी आयज हांव कोत्ता सगल्यांची फेवरेट गोवन पोक सॉसेजीस. म्हाका जायते रिक्वेस्ट येयलेले सबस्क्रायबरांचे की आमकां गोवन पोक सॉसेजीस की कोत्ता ती दाखय म्हणून. जायत्या कंट्रीन मेळना गोवन पोक सॉसेजीस, तरी हांव आतां शेअर कोत्ता म्हाजी गोवन पोक सॉसेजीसाची रेसिपी. हांव तुमचे कडेन शेअर कोत्ता म्हाजे फ्यू टिप्स. हांव केहें कोत्ता पळय तें. हांव म्हाजी चेरिसां स्मोक कोत्ता चाकोल घालून. बार्बिक्यू कोल मेळता तो घालता आनी हांव ताका स्मोक दिता घरानूच. म्हाका भायर वचपाची गरज ना. आनी जरी तर तुमकां चाकोल मेळना, तो कोल मेळना जाल्यार तुमच्यान भायर सुकोवंक जाता वोतान आनी स्मोक घालिनासतनाय करूंक जाता. आनी स्मोक घालता जाल्यार भायर तुमच्यान एक खोट्टी उलपायपाची आनी ड्राय लिव्स घाली नाका. ड्राय लिव्स घालीत जाल्यार तेजो उजो जातलो आनी चेरिसां आमची सगळी उलपोन वयतली. तरी तुमी स्मोक घालाय. स्मोक घालपाक ग्रीन लिव्स घे. ग्रीन लिव्सान हाली स्मोक येतलो, तुमकां धुंवर जातलो. देखून तुमी स्मोक कोत्ता जाल्यार ग्रीन लिव्स घालून स्मोक कराय. आनी सारको इम्पॉर्टंट टिप्स कितें न्हू, मांस आमी पयलें धुवंक जाय आनी मागीर कातरूंक जाय. मांस तर आमी कातरले उपरांत धुयत जाल्यार तेजें जायतें उदक येतलें आनी आमकां जायतो टायम लागतलो तें उदक भायर काडून उडयपाक. तरी मीठ लायतना खूब उदक सुट्टेलें. देखून आमी पयलें मांस धुवपाचें आनी मागीर बारीक कातरपाचें. आनी हांवें घेतल्या गोवन विनेगर टॉडी. तुमचे कडेन तर टॉडी विनेगर ना जाल्यार तुमच्यान सायडर विनेगर घेवंक जाता. व्हायट वायन विनेगरूय घेवन तुमच्यान करूंक जाता. तरी आतां आमी स्टार्ट करूया आमची रेसिपी. आयज हांव कोत्ता रिक्वेस्टेड रेसिपी गोवन पोक सॉसेजीस. ही हांवें पोक सॉसेजीस केले 2 किलो दुकराच्या मांसाचे. आनी चेरिसां करपाक आमकां जाय हें केसीन. ही हांवें गोंयांसान हाडलेली, ताका कांय जावंक ना. तुमकां तरी इली मेळना जाल्यार तुमच्यान ऑनलायन ऑर्डर करूंक जाता. ऑनलायनूय मेळता. तरी ही केसीन ही आहा. तरी आमकां हितून आतां चेरिसां भरूंक जाय. आनी आमकां जाय सूत चेरिसांक बांदपाक. तरी हांवें हें सूत ऑनलायनूच हाडला. एका बुचर्स ट्रेड म्हणटा. तुमच्यान ऑनलायन ऑर्डर करूंक जाय. आमकां जाय कोल. एका कोलसोय म्हणटा तो आमकां गरम करूंक जाय आनी मागीर चेरिसांनी दवरूंक जाय. चेरिसां करपाक हांवें घेतला 2 किलो दुकराचें मांस वीथ फॅट. हें मांस आमकां कातरच्या पयलें धुवपाक जाय. कातरून धुल्यार खूब उदक सुट्टा. देखून आमी पयलेंच हें मांस धुवपाक जाय. दुकराच्या मांसाक ही स्कीन आसता ती आमकां नाका, ही आमकां काडूंक जाय. हांवें ही ऑलरेडी मांसवाल्याक सांगलेलें काड थोडीशी दवरल्या हांवें दाखोवपाक तुमकां. ही कात आमकां नाका म्हणून. तरी आतां तुमकां दाखयता हें मांस हांव कितलें बारीक कातरता तें. आमकां ही दुकराची कात आहा ती काडपाची. हांवें हें मांस वीथ फॅट घेयलां आनी हें कितें एक्स्ट्रा आसत जाल्यार हें काडूंक जाता आमच्यान. आनी थोडें हांवें हें मांस घेयलां विदावट स्कीन. हें आहा विदावट फॅट. तरी हें आमकां जाय कित्याक मिक्स आमकां फॅट आनी बेश्टें मांस. तरी हांव तुमकां दाखयता हांव कितले बारीक कुडके कातरता ते. आमकां हे धाकटे धाकटे पीसीस जाय कित्याक ते आमकां ते केसिंगान भरूंक जाय. तरी मोठे पीस नाका आमकां. हे सायजीचे पीस आमकां जाय. हे आसतले 1/2 इंच. हे सगळे मांस आमकां हें बारीक कातरूंक जाय. आतां हे सगळे मांस हेच बारीक कातरता आनी दवरता. आमचे मांस कातरून रेडी जाले. बारीक बारीक पीसीस केले हांवें. आतां हितून आमी मीठ लावया.
हांवें हें मीठ घेयलां 2.5 टेबलस्पून. हें मीठ आमी सारकें मासान मिक्स करूंक जाय. तुमच्या उणें सुबेज करूंक जाता मीठ. हे मास आतां हांव हे सायडीक दवरता मातसो वगत एटलीस्ट फॉर हाफ एन आवर. मागीर दाखयता हांव कितें करतलें तें. हांवें मास पयलें धुलेलें आनी मागीर कातरला देखून पळय इतलें उदक मासान येवंक ना. सो मास कातरच्या पयलें उदक मास आमी पयलें धुवपाचें आनी मागीर बारीक कातरपाचें. हांव आतां हितून ट्रान्सफर करता. तुमकां पळय दिसता आख्खें मास सारकें ड्राय आहा. हांव तेजेर हें क्लीन फिल्म दवरता. आनी तेजेर हांव ही वेज दवरता. ही हा 2.5 kg. ही म्हाजो घोव आनी म्हाजो चेडो एक्सरसायज करतात तेंकोडे हांवें मागोन घेतल्या. पयलीं एक्सरसायज करूंक लायला आनी मागीर आतां ही वेज दवरता. तुमकोडे तर वेज ना जाल्यार तुमच्यान कुकरान उदक भरून वयर दवरूंक जाता. आतां हें आमी धांपून दवरया फॉर 24 hours. आनी हांव परतून हें कवर करून दवरता. कितें डस्ट या फ्लायज बा वसोंक नाका न्हू देखून. आतां हें दवरया 24 hours. आतां आमी मेवची आफ्टर 24 hours. हें पोंदाक हांवें एक ताट दवरलां कितें उदक आसत जाल्यार हितून ड्रेन जातलें देखून. चेरिसांच्या मसाल्याक हांवें घेतल्या 20 कश्मीरी चिलीज. ह्यो आहा 10 क्लोव्स गार्लीक. तुमचे तर बारीक आहा जाल्यार तुमच्यान सुबेज घेवंक जाता. आनी हे 3 इंच जिंजर घेतले हांवें मोठे कुडके. आले आनी लसूण सुबेज लागता चेरिसांच्या मसाल्याक. 2 टेबलस्पून तिकी घेतले हांवें बारीक बारीक कुडके करून. 25 पेपरकॉर्न्स ही काळी मिरयां. आनी हे 1.5 टीस्पून लवंगां, 2 टीस्पून जिरे आनी 2 एलची घेयले हांवें. आनी आमकां जाय 1 टीस्पून हळदीचो पिठो. हो सगलो मसालो आमी विनेगर घालून वांटूंक जाय. आनी हांवें घेतल्या विनेगर 2 cups. हे मेजरमेंट आहा 1 cup. तरी येयले हांव 2 कपां विनेगरान मसालो वांटतलें. आतां आमी हो सगलो मसालो बारीक वांटया. हेजे हांव बारीक कुडके करता आनी घालता हितून. एलचीचे आमकां स्कीन नाका. आमी हाली भितर तेजे ते पॉड्स आसता ते घालूंक जाय. हितून हांव घालता 1 cup विनेगर. आतां आनी 1 cup घालता विनेगर. आमचो मसालो आतां वांटून जालो. वो आतां आमी मासान मिक्स करूया. 24 hours जाले. आतां आमी हे वेट दवरलेली ती काडया. आमी हे किचन पेपर घेवया आनी मातशें तेजेर हें कितें उदक आहा जाल्यार पेपराक लागतलें. मास सारकें ड्राय आहा. सगले मास आतां हांव हें एक बोलान काडटा.
1 टेबलस्पून जिंजर, 1 टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट घालून मासान आमी मसाज करूया. माझे रिकॉर्डिंग जावंक ना, उगडासान तुम्ही जिंजर गार्लिक पेस्ट घालून मसाज करून मासान. आता आमी हो मसालो हितून मासान मिक्स करूया. सगळो मसालो एकूच टायमाक घाली नाका. थोडे थोडे मासाक आमी हो मिक्स करूया. कित्याक मासाक सगळे मासाक मसालो लागोंक जाय देखून. आता आमच्या एका मासाक सगळो मसालो लावन दवरला. आता हे आमी कवर करून दवरुया फॉर अनदर 24 hours. आता आमी हे फाल्यां भरपाचें. आता हांव हे क्लिंग फिल्म घालता आनी कवर करून दवरता. हे आता आमी दवरुया फॉर 24 hours. आता आफ्टर 24 hours आमी परतून मेवची. 24 hours जाले न्हू. आता आमी हे उदकें करूया. आता हांवें उदकें केलां न्हू, सारको चेरीसांचो वास येता. आता आमी हे परतून हे मातशें मिक्स करूया. कित्याक विनेगर आहा न्हू हाला देखून. तुमकां मांस केसिंगान घालूंक नाका ओ स्मोक करूंक नाका जाल्यार हे मांस तुमच्यान एक स्टरलायज बॉटलीन घालून दवरूंक जाता आनी 6 months देखून खावंक जाता. आता हांव हिंगा हे स्पेस कोत्ता. कित्याक आमकां चेरीसां स्मोक करूंक जाय देखून. हांवें हो कोल घेतला आमची चेरीसांक स्मोक करपाक. तुमकडेन तर हो ना कोल, हांव दाखयता तुमकां हांव केहें स्मोक कोत्ता ती चेरीसां. तुमकडेन तर ना हो कोल जाल्यार तुमच्यान भायर पानांक उजो घालूंक जाता. पूण ही पानां न्हू सुकींक येयनाका, मातशी ग्रीन आसता तीच घे आनी तितून एक कोट्टी घालूंक जाता स्मोक करपाक. पूण हांव हें कोत्ता स्मोक घालून. तरी आतां हांव तुमकां दाखयता हांव स्मोक केहें कोत्ता ती ही चेरीसां. हे चेरीसांक धुंवर घालूंक जाय न्हू, तेन्ना ती बरी लागता, मातशी स्मोकी फ्लेवर येता तेका देखून. आतां दाखयता केहें कोत्ता तें. पळय हो आतां हांव गरम करूंक दवरता. हो आतां हो सारको गरम जावंक जाय. मागीर हांव ह्या कंटेनरान घालतलें आनी तेका स्मोक करतलें. आतां आमचो हो कोल सारको गरम जाला. हांव तो आतां हितून काडटा. आमकां हो हितून घालूंक जाय आनी हितून हांव ही थोडीशी घी घालता. तेजो धुंवर जावंक जाय देखून थोडीशी आमी घी घालया. आनी इमिजिएटली आमी हे ताट घालून बंद करूया. आमी हे कवर करून दवरुया ओन्ली फॉर 7 minutes. सुबे सोगत दवरी नाका, नाजाल्यार धुंवराचो चड वास जातलो आनी चेरीसां बरी लागपाक ना. 7 minutes जालो स्मोक दिल्यार. आतां आमी हे ओपन करून पळोवया. आतां हे आमी काडया. आतां हे आमी चेरीसां परतून मिक्स करूया. हिंगा हे पळय आख्खी विनेगर तेजी हाला येयल्या देखून. आतां आमचे हे सारके मांस स्मोक करून जाले. आतां आमी हे केसिंगान भरया. हांवें हे पळय एक फनल घेयलां. हे आमचे चेरीसांचे केसिंग. तरी तेका हे आमच्यान हे फनल घालपाचें आनी हे
तुमकडे तर फनल ना जाल्यार तुमच्यान बॉटल आहा न्हू ती बॉटली ही उंच कातरून करूंक जाता पण हांव फनल आहा हे इजिली अवेलेबल ऑनलायन मेवता तरी आतां आमी स्टार्ट करूया चेरीसां करपाक आमी हे थोडे थोडे भरया आनी हे घालया स्लोली स्लोली पुश करपाचें हांव हिंगा चेरीसां कोत्ता आनी भायल्यान पावस पडटा मागीर आमी न्हू हे मातशें मातशें हे हाला पुश करूया हे हाला वचपाक हे आमी सारकें पुश करूया हांव आतां हिंगा एक नॉट बांदता आनी हिंगा नॉट बांदला आतां हिंगा हांव थोडें हें कातरता आनी हांव परतून हिंगा एक नॉट बांदता आनी दवरता मागीर म्हाज्यान अदर सायड दुसरे सायडीक सान फिल करूंक जाता देखून हो एक नॉट बांदता तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान सुतूय बांदूंक जाता म्हाजी पळय इतली जाल्या चेरीसां हांव तुमकां दाखयता मागीर म्हाजी उरलेली हांव सगळी परतून कुत्तली हिंगासर आतां आमकां तुमकां पळय कितले व्हडले पीसीस जाय ते तुमी हिंगा थ्रेड बांदूंक जाता आतां हांव तुमकां दाखयता हिंगा सूत केहें बांदता तें आमची पळय ही आतां थोडी भरून जाला चेरीसां आतां हांव हें काडटा आनी आमच्यान हिंगा सूत बांदूंक जाता एंडिंगाक हांव आतां मातशें म्हाज्या घोवाक आपयता हेल्प करपाक ताका दाखयता हिंगा मातशें थ्रेड बांदपाक tie a knot that's it आता हिंगा नॉट बांदला आनी मागीर आमकां हिंगासर हे करूंक जाय आनी हे थ्रेड हितूनसान पास करूंक जाय तुमकां कितली व्हडली करूंक जाय ती तुमच्यान करूंक जाता धाकटी सायज व्हडली सायज हे आतां आमी घरान कोत्ता न्हू आमच्यान व्हडली सायज करूंक जाता ही बांदपाचें आनी मागीर हिंगासर सेकंड वन सेकंड वन बांदपाचें तुमकां कितले करूंक जाय पीसीस तुमच्यान करूंक जाता आता हे सगळे हेच बांधता आता आमी चेरीसां वाली न्हू तरी आमचें मातशें नीट जावपाक ना माझे 2 किलो पोक मासाचे इतली चेरीसां जाले आणि आमची हायेन मातशी व्हडली केल्या तुमकां जाय पळय ती सायज तुमच्यान करूंक जाता
दाखयता तुमकां कितली चेरीसां जाल्यां ती 2 किलो मासाची. ही सगळी चेरीसां जाले 2 किलो दुकराच्या मासाची. आता आमकां ही चेरीसां सुकोवंक जाय. आमची 2 किलो दुकराच्या मासाची चेरीसां रेडी जाली. आता ही आमी ओरोन भायर सुकोवंक घालया. तेका आनी पळय चेरीसां आतां भायर वोताक सुकोवंक दवरले. ती आतां एक पाटी सुकली मागीर हांव भितर घेवन येतलें. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान आतां हेका धुंवरूय घालूंक जाता. धुंवर घालतना न्हू ड्राय लिव्स घेयनाका, मातशी ग्रीन घे, नाजाल्यार ती उजो लागतलो न्हू देखून. आनी चेरीसां आतां भायर सावन हाडल्या भितर. ही सारकी सुकलें. आतां आमच्यानी हें पॅक करून दवरूंक जाता. हांव एक झिपलॉक बॅगान घालता आनी फ्रिजीन दवरता. तुमकां तर म्हाजी गोवन पोर्क सॉसेजीस रेसिपी लायक जाल्यार जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी कॉमेंट्सान सांगाय तुमकां लायक जाल्यार. Thank you तुमकां सगळ्यांक for watching my video. See you next time with a new recipe.